व्हॉट इज युअर नेम? तुझे नाव कितें? नाव बाबोणे भिकून नांदोजकर. खंयसून आयला? हांव हावजिंग बोर्ड गोगळ. कितें प्रॉब्लेम तुका? म्हाका प्रॉब्लेम अशें की चढाव जेन्ना काडटा हांव तेन्ना थोडोसो चढाव काडल्यार पासून म्हाका थंयसर उबो रावचो पडटालो आनी उबो रावल्याच्या नंतर म्हाका एक 2-3 मिनटां जाल्याच्या नंतर मागीर फुडें हांव चलतालो आनी त्याच्या पयलीं मागीर कशेंच म्हाका चलपाक जाय नासलें, थंयसरूच रावपाचें स्टॉप अशें. आतां बेश्टे सुद्धा चलताना सुद्धा धाप चलताना म्हाका धाप मारताले, पण चढाव तर म्हाज्यान बिलकुल काडूकूच नजो आसलो किंवा स्टेप सुद्धा चढपाक जाय नाशिल्लें. जाय नाशिल्लें म्हाका सारकें खरें. कितके तेंप जालो अशें जाता? म्हाका आतां हे सारके 6 म्हयने तशें जाता. 6 म्हयने? हय. ताचे पयलीं प्रॉब्लेम काय नाशिल्ले? पयलीं म्हाका कांयच नासलेलें, हे 6 म्हयनेच म्हाका जाता. इतले दीस गुळयो घेतालो हांव मेडिकलाच्यो, पण म्हाका तशें काय जाय नासलेलें. त्या हिशोबाचेर हांव तुज्या कडेन येयलो. केन्नाच्यान गुळयो घेता तूं ह्यो? हे आतां एक वर्स जालें गेलें. 1 वर्स जालें. This patient was having heart disease as per the ECG and all, and so he was given treatment of sorbitrate and monotrate and all the medicine he was continuing from last 1 year. So last 6 months he was not able to walk and he was getting a lot of breathlessness, and even for slight climbing of few steps also he was having really weakness and breathlessness. Also it was very difficult to climb the slope, and after that he came to my center. We'll ask him about the things. हांगा येतकूच तेस आयलो न्ही तूं, तेन्ना कित्या खातीर म्हणून आयिल्लो? म्हाका सारकें चडोंक जाय नासलेलें, छाती भरून आनी म्हाका तें सारकें हें जातलें. म्हाका म्हणजे म्हाजे पांयूच म्हाज्या कडचे नात कशें दिसताले म्हाका, आनी ताका लागून हांव मातसो भिलो. म्हणून हांव सांगल्याच्या नंतर म्हाका कोणें म्हाज्या मेवण्यान म्हाका सांगलें की अमक्या दोतोराक मेळ्ळ्यार पळय तूं कशें कितें जाता तें. अशें म्हटलें म्हणून हांव तुज्या लागीं येयलो दोतोर. तेन्ना म्हाका तुज्या कडेन येयल्या नंतर हांगा हांवें एक्चुअली तुका सांगलें कितें हे हार्ट प्रॉब्लेम तुजे, तेन्ना हार्ट स्पेशलिस्टा कडेन वच आनी टोटल चॅकअप करून घे म्हणून. हय. पण तेन्ना हांवें तुका कितें सांगलें, आतां हांव जो येयला पळय आशेन तो तूच म्हाका कितें तरी दोतोर कर अशें म्हणून हांवें तुका सांगलें. जें कितें जावं जाय तें तुजेच कडेन जावं अशें म्हटलें हांवें. सो बिकॉज ऑफ युअर फेथ आय हॅव स्टार्टेड ट्रीटमेंट दॅट डे. ते दिसा ट्रीटमेंट घेतकूच कशें दिसलें तुका? म्हाका त्या दिसा एकदमच बरें दिसलें. म्हाका पयलीं फक्त न्हिदूच येताली आनी दोळे उक्ते जाय नासलेले, पण म्हाका पयलेच दिसा जेन्ना केलें तेन्ना हांव सारको भोंवपाकूच लागलो. ते दिसा सारको भोंवलोच हांव, खूब म्हटलें भोंवलो. सगळ्याक वचून आयलो तूं कुडचड्या बिडचड्यांनी? कितें तरी सावर्डे गेलो आनी खंय तरी गेलो अशें, म्हणजे 2-3 गांवांनी हांव वचून त्याच वक्ताचेर येयलो, कित्याक म्हाका सारकें तरतरी कशी येयलें हांगा, आनी त्या वक्ताचेर हांव भोंवन येयलो. मागीर म्हाका दुसरे दीस पासून कसलोच त्रास जावंक ना, आनी आतांय म्हाका सद्या त्रास अशें म्हाका दिसोंक ना. पण मातशी एकदां जाम येता कितें येता तें म्हाजेच मातशें प्रॉब्लेम अशें म्हाका दिसता. तुजें नांव तें घालना, कित्याक पासून कमिशें जाल्यार मातसो हांवूच चड भोंवतालें अशें म्हणून. कितें आसा हे हार्ट प्रॉब्लेम, आनी हांवें एक केस घेतल्या आयज तुजे तुका रिलीफ दिवपा खातीर. म्हणटूच ते तुका आतां तुजे पल्सीस बी नॉर्मल मेळटात. म्हणून आतां तुमचे एक्चुअली यू शूड टेक रेस्ट, तुवें भोंवपाक बी जायना, कळ्ळें? पण आमी हे प्रायमरी रेकॉर्डिंग घेतल्या कशें कितें तुजें कंडिशन आशिल्लें, आनी ह्या 2-4 दिसाच्या ट्रिटमेंटान तुका कशें दिसता तें पळोवपाक. टोटल क्युअर जातकूच परत मागीर रेकॉर्डिंग करुया. वील डू ऑल युअर चॅकअप अगेन. ओके, थँक्यू.